नमस्कार. पोया प्रुडंट खबरो. संजीवनी साखर कारखानो अजूनही बंदच. ऊस घेऊन गेल्ले शेतकार बेजारले. ब्रेस्तार मेरेन सुरू जायना जाल्यार स्वताच कारखानो सुरू करतले म्हण शिटकावणी. जीएमसीत एडमिट केल्ल्या एका दुयेंतीनी शेनवारा फातोडेर दिलो जीव. न्यूरोलॉजी वॉर्डाच्या दुसऱ्या मजल्यावयल्यान मारली उडी. आरोग्य मंत्र्याचो चौकशेचो आदेश. फिश ट्रेडरांनी एफडीएक गृहीत धरचे न्हय. एफडीए मंत्री विश्वजीत राणेची शिटकावणी. फुडल्या सप्तका सावन नुस्ते चेकिंगाचो चार्ज आयोवा फर्नांडिसाकडे. फुडल्या वेंचणुका खातीर काँग्रेस करता तयारी. लोकसभा वेंचणूक, मांद्रे शिरोडा पोटवेंचणुके बरोबरच मध्यावधी वेंचणुका खातीरय प्लान. सुदिनान बहुजन समाजाक उदका पुरवण सारकी दिवची. निळकंठाचो उलो. सुदीन फेल जाल्ल्यान फोंड्या मोगो तिना वयल्यान येकार म्हण थोमणो. गोयभर अवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शनाचे फेस्त भक्तिभावान मनयले. सायबीण मायचो आशीर्वाद घेवंक गोंयभर फेस्ताक लोकांची गर्दी. आनी ऐजाला वांगडा मॅच जातली कठीण. मात पंगडाच्या तांकीचेर विश्वास म्हणटा चर्चिल ब्रदर्स कोच पॅट्रिक गिग्यू. गोयचो स्क्वॉश स्टार यश फडतेक आंतरराष्ट्रीय सपोर्ट. स्टार्स ऑफ टुमॉरोत वास्कोचे यश. ब्रेस्तार मेरेन संजीवनी साखर कारखानो सुरू जायना जाल्यार स्वता जावन कारखानो सुरू करतले म्हण ऊस शेतकारांनी शिटकावणी दिल्या. शेतकार आयच्यान कारखानो सुरू जाता म्हण ऊस घेवन गेल्ले. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण संजीवनी मशिनरींचे सेटअप करता. मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण सगळे जाग्यार पडूंक ना म्हण केंद्रीय मंडळान तांकां कारखानो सुरू करूंक बावटो दाखयल्लो ना. 8 तारखेमेरेन संजीवनी सुरू करता म्हण दिल्लें उतर फेल गेल्ल्यान शेतकार बेजारल्यात. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण संजीवनीन मशिनरींचे सेटअप करपाचे काम सुरू केला. 8 तारखेमेरेन सगळ्या जाग्यार पडून कारखानो सुरू जातलो म्हूण ऊस शेतकारांक संजीवनी कारखान्यान सांगिल्ले. कारखानो सुरू जाता म्हूण मोठ्या उमेदीन ऊसाचे गाडयो घेवन गेल्ले शेतकार कारखानो सुरू जावपाची चिन्नां दिसना म्हूण बेजारले. उपरांत संजीवनीचे वेवस्थापक दामोदर मोरजकार, खासदार नरेंद्र सावयकार, आमदार प्रसाद गांवकार आनी शेतकारांची मिटींग जाली. फॅक्टरी आयजूय आम्ही स्टार्ट करतले म्हणून आम्ही नेटान येयल्ले. आमचो एक निर्णय आसलो चालू करतले म्हणून, पूण फॅक्टरी आज चालू करूंक शकना कारण तेंचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी आसा पळय ती तेंच्यांनी अजून तेंचें काम चालू आसा, तांकां अजून परमिशन मेळना. म्हणून आमी एक तांकां लास्ट चान्स दिता. हो आमी ब्रेस्तार म्हटल्यार आमकां फॅक्टरी चालू जाल्ली जाय म्हणून सांगलेलें आसा. आनी जर ब्रेस्तार दीस म्हटल्यार आमचे जर आमकां चालू जाली ना जाल्यार आमी शेतकरी ह्या नात्यान भितर वचून चालू करतले. हे आमचे सगळ्या शेतकऱ्यांचो निर्णय आसा. कित्याक आमची आज पासून आमचें लुकसाण दिसाक 4-5 लाख अशें लुकसाण जालें. लोक येयल्ले आसा, ऊस थंयसर पडून उरलेलो आसा. केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण काम जातकच कारखानो रोखडोच सुरू जातलो. 2 अडचणी आयल्यो. एक अडचणी त्यांनी ट्रायल घेतली. ते ट्रायल घेतल्या उपरांत एक मशिनी भितर मातशी एक बारीकशी अडचण आयली. ती अडचण त्यांनी आता पयस केल्ली आसा. पूण त्याच बरोबर सेंट्रल पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे तांकां जे डायरेक्शन आयलें तेका लागून जी मशिनरी हांगा सेटअप करपाची आशिल्ली ती सेटअप करपाचें काम चालू जालें. फाल्यां मेरेन जशें तेणी आतां सांगलां की आयज सांजे नाल्यार फाल्यां मेरेन हें काम सगळें कंप्लीट जातलें आनी तांकां सोमारा मॅक्झिमम एक फुडल्या 2 दिसां भितर सगळे सर्टिफिकेटी बीन मेळटल्यो आनी ते मेळ्ळ्या बरोबर रोखडें क्रशिंग जें आसा तें सुरू जातलें. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. जीएमसीत एडमिट केल्ल्या एका दुयेंतीन शेनवारा फातोडेर जीव दिलो. पेशंट रवींद्र चंद्रू नायकान जीएमसीच्या दुसऱ्या मजल्या वयल्यान उडी मारली. तकलेक मार बशिल्ल्यान ताका मरण आयलें. रामचंद्र नायक मडकयचो सद्याक वाळपय ठाण्यार रावतालो.
घडणुकेची माहिती मेळ्ळे उपरांत आक्षे पुलिसांनी पंचनामो करून ताची बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडली. प्रकरणाची चौकशी करची म्हण आरोग्य मंत्र्यान जीएमसीच्या डीनाक निर्देश दिल्यात. शेनवारा फातोडेर जीएमसीच्या ह्या बिल्डिंगे वेल्यान उडी मारून एका दुयेंतीन जीव दिलो. मूळ मडकयचो आनी सद्याक वाळपय ठाण्यात रावपी 68 वर्सांच्या रामचंद्र चंद्रू नायकाक न्यूरोलॉजीच्या वॉर्ड नंबर 139 ॲडमिट केल्लो. दुसऱ्या मजल्याच्या बाल्कनींतल्यान ताणें उडी मारली. तकलेक मार बशिल्ल्यान तो सोंपलो. म्हटलें तें आमकां थंय मामीन आमकां सांगलें कितें पप्पान अशें केलें म्हणून आपली जी उडी मारली म्हणून सांगलें. कितल्या फ्लोरा वयल्यान? सेकंड फ्लोर. सेकंड. कितल्यांक सुमार खबर ही? 6:30 सकाळची. सकाळची केन्ना हाडिल्लो पेशंट तुमी? पेशंट हाडले ते 6 तारखेक हाडले. 6 तारीख हाडिल्लो. आनी चॅकअपाक ताका 4 नंबर ओपीडी घातली. 4 ते ओपीडी येयल्लेले तेन्ना सकाळी डॉक्टर कॅज्युटीन ते हितून ओपीडी व्हरता तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की ताका आयज हितून व्हर कॅज्युटीन व्हरा म्हणून. कॅज्युटीसून बरोवन दिलें की वॉर्डान 139 एडमीट. मागीर इन्सिडंट जातकीर कोण हाडले? पुलीस हाडले पळय ते सकयल मागीर पुलीस येयल्ले. आगा सायड. हय. आनी मागीर बॉडी बीन येयली. बॉडी मागीर ते तेंच्यांनी ते हितून पड झाडांनी पडलेले ते मागीर ते सर्वंट आहा तेंच्यांनी कट करून झाडां कट करून तेंच्यांनी मागीर भायर काडले. घडणुकेची माहिती मेळ्ळ्या उपरांत आक्षे पुलिसांनी पंचनामो करून बॉडी पोस्टमॉर्टमाक दिली. आरोग्य मंत्र्यान प्रकरणाची दखल घेवन डीनाक चौकशेचे आदेश दिल्यात. Asked the Dean Goa Medical College to go and check immediately regarding the suicide case at Goa Medical College. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. फिश ट्रेडरांनी एफडीएक गृहीत धरचे न्हय. ज्यो फॉर्मालिटी आसा त्यो करच्योच पडटल्यो म्हण आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे उलयला. फुडल्या सप्तका सावन एफडीएचे अधिकारी आयवा फर्नांडीस मडगांव होलसेल मार्केट आनी पोळे पत्रादेवी चॅक पोस्टार नुस्तें चॅकिंग करपाचो चार्ज घेतली म्हणूनय विश्वजितान सांगलें. शेनवारा एफडीएन मडगांव मार्केट आनी चॅक पोस्टांचेर नुस्तें चॅकिंग केलें. गोंयकारांक बरें नुस्तें मेळचें म्हूण एफडीएची टिमी वावुरता. शेनवारा सकाळी एफडीएन मडगांव होलसेल फीश मार्केट पोळे आनी पत्रादेवी चॅक नाक्यार नुस्त्यांच्या ट्रकांचें इन्स्पेक्शन केलें. मडगांवांतले 17 ट्रक गोंयचेच, फॉर्मेलिन ना म्हूण पास. पोळे चॅक नाक्यार एक्सपोर्टाचे 5 ट्रक घेतले, 4 परत धाडले. पत्रादेवी चॅक नाक्यार 4 ट्रक घेतले, 3 परत धाडले. एफडीएची अधिकारी आयवा फर्नांडीस फुडल्या सप्तका सावन नुस्तें चॅकिंगाची जबाबदारी घेतली म्हूण एफडीए मंत्री विश्वजितान सांगलां. I'm having a meeting on Monday and we'll issue the protocol and orders of IVA to continuously keep a monitoring on the wholesale market in Margao. Stringent measures will be taken. Wholesale traders will not be allowed to take the FTA for granted. Rules have to be followed. They cannot come with trucks without any kind of proper thorough documentation and then bring the fish into the market. We want to allow people and help people to fulfill the compliances, but as per the guidelines. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. काँग्रेसी लोकसभा वेंचणूक मांद्रे आनी शिरोडा वेंचणुके बरोबरच मध्यावधी वेंचणुकेच्या नदरेन तयारी सुरू केल्या. राज्याची सध्याची परिस्थिती पळयल्यार मध्यावधी वेंचणूक केन्नाय जावंक शकता म्हण काँग्रेसीक दिसता. प्रदेश काँग्रेस समिती आनी सीएलपी बरोबर मिटींग घेवन फुडलो प्लान तयार केला. जॉयंट मिटींग एक अशा परिस्थितीन जाता आनी अशा वातावरणात जाता. आमकां आमचे 2 जाण आमदार काही दिसा पयलीं आमच्यातल्यान सोडून आमचे पार्टीक सोडून दुसरे पार्टीक जॉयन जाले. दुसरे वटेन पक्षान जन आक्रोश यात्रा लॉन्च केल्ली आसा. ज्या जन आक्रोश यात्रेंतल्यान एक मेसेज सामान्य मनशा पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न चलता की गोंय राज्य खंयच्या दिशेन वता, गोंय राज्य कशें आशिल्लें आनी गोंय राज्याची आयची परिस्थिती खंयच्या मार्गान जाता. काँग्रेसीचे जन आक्रोशाक लोकांचो बरो तेंको मेळटा. आतां 5 जानेवारी सावन जनसंपर्क अभियान सुरू करतले. कार्यकर्त्यांचे संमेलनूय जातले. पार्टी घट करपाक यत्न चल्ल्यात. जनसंपर्क अभियान हे 5 जानेवारी पासून चालू करतले आमी. एक संमेलन अशें वर्ल्ड लेवल बूथ लेवलाचेर जे कमिटी घडले उपरांत तेंचें संमेलन घडोवन हाडप अशें आज पार्टीन थारायल्लें आसा. अशे अनेक पार्टी संघटना म्हणजे मजबूत करपा खातीर आयज पीसीसी आनी सीएलपीनी जोड पावलां मारलात. फुडें आतां आमचे बूथ लेवलाचेर कशें वयतले, बूथ लेवलाचेर लोकांक कन्विन्स करतले काँग्रेस कितें सांगपाचें काम
आमचे आता तेजे डिस्कस जाता आनी ते जातले त्या प्रमाणे व्यवस्था इलेक्शन लागीं जावं शकता केन्ना येवं शकता कितें पार्लमेंट. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. मोगो बहुजन समाजाची पार्टी म्हण मिरवपी मंत्री सुदीन ढवळीकारान बहुजन समाजाक उदकाची पुरवण सारकी करची म्हण निळकंठान उलो मारला. मंत्री म्हण सुदीन फेल जाल्ल्यान लोकांनी सुदीनाक फोंडें तालुक्यांत 3 वयल्यान एकाचेर हाडलो. एक्काय वेंचणुकेक तोंड दिवंक नाशिल्ल्या मोगोच्या फुडाऱ्यांनी आपणाचेर उलोवचें न्हय म्हण निळकंठान थोमणोय मारला. थियेचो आमदार म्हण आदल्या आमदारांनी चड कामां केल्या आसत जाल्यार आपूण आमदारकेचो राजिनामोय दिता म्हण निळकंठाची चॅलेंज. उदका पुरवण सारकी जायना म्हूण सुरू जाल्लो निळकंठ सुदिनाचो वाद आतां आमदारकीच्या राजिनाम्या मेरेन पावला. मोगोच्या पत्रकार परिशदेंत निळकंठान जाप दिल्या. तांकां केन्ना इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक सांगूंक ना. पात्रांव सांगता तेन्ना उलोवपाक बसलेले आहा. आतां हे प्रेसान उलोवपी आहा तो बार्देशांचो कोण न्हू. तेंचो कार्यकर्तो MGचो तर समज कोण आहा तेंच्या हेजो तर तेणें बार्देशांचो त्या मनशान सांगपाचें की बार्देशान बाबा आमकां पाणी गावता हो कितें सांगता काय म्हणून. ताका हांव इतकें सांगूंक सोदतां, चॅलेंज दिता. तेणें जे 2-3 आमदारांचीं नांवां दिल्या तेंच्याच कारकिर्दीत काम जालां आनी हांवें करूंक ना म्हणून. एक 15 दिसान सगळी घे डिपार्टमेंटासून आनी तेंच्यांनी पळय तेंच्या टेन्युराक केलां तेच्या पेक्षा जास्त काम हांवें केलां आनी तें तर हांव प्रूव करतना तेणें प्रूव करचें. हांव राजिनामो दिवंक तयार आहा MLA म्हणून आनी कांय प्रोपोज करूंक ना बी म्हणटा की आनी एकदां तेणें आपल्या पात्रांवांगडा डिपार्टमेंटात चवकशी करची. तरी तांकां सांगता की हांवें पर्सनल कांय काडूंक ना. हांवें काडला बार्देशकाराचो उदकाचो प्रश्न. तेंचो पार्टीचो जो मिनिस्टर आहा अकार्यक्षम म्हणून ताका फोंड्या पयलीं 2 दिल्ले निवडून मागीर 3 दिल्ले आनी अकार्यक्षम म्हणून ती एकाचेर हाडून दवरला. सर्वसामान्य मनशा खातीर एकूच खातें जो तो दिवंक शकता ते वॉटर डिपार्टमेंट. ट्रान्सपोर्ट आनी PWD फक्त पयशाचो वेव्हार चड जाता. रस्तो आनी पाणी हें सारकें आहा पूण रस्तो आनी पाणीच दिना तो. तेंच हांव उलयतां. गरीब लोकांचे विचार करा. बहुजन समाजाचो पक्ष म्हणून जायना. बहुजन समाजा खातीर काम करात. अजून अस्तोड्या प्लांटार कामगारांक 7 म्हयने पगार दा. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आणि ओमकार फळारी. अवर लेडी ऑफ इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शनाचे फेस्त 8 डिसेंबराक गोंयांत मोठ्या उमेदीन मनयतात. पणजेचे हे फामाद फेस्त. सायबीण मायचो आशिर्वाद घेवंक लोक व्हडा संख्येन येतात. पणजे सयत मडगांव कळंगूट धरून हेर सुवातीन फेस्त भक्तिभावान मनयतात. चिपुरी मारेन हें जिवीत शैली पातका विणेन आमकांय उलो की आमी पातका विणेन जिवंक जाय. आमकां सगळ्यांक ताळणी आसा आनी पातोक आसाच. आमचेर आसा भायर सरपाक आनी ताळणी आड झुजपाक. सगळीं कळंगूटकारां व्हडा बाबार्थान आनी खुशालकायेन निश्कळूंक गोरब सोमवलेली आंकवार मारयेची दोबाजीक परब संभ्रमता. आमचें जिवीत मारयेचे देखीन दुसऱ्यांक जेजू जावचें हेंच देवाचें उतर आयज आमी नियाळ्ळें. सगल्यांक आमी
सायबीण मांयची खुशाल बरी परब आवडयता आनी सायबीण मांयची बेसांवां आमचेर आनी आमच्या घराब्याचेर पडूंक मागता. आय लिगांत आयतारा चर्चिल ब्रदर्सा मुखार एजाल एफसीचें आव्हान आसा. ही मॅच टिळक मैदानाचेर सांजे 5 सुरू जातली. कोच पेत्र गिग्यूक आपल्या पंगडाच्या तांकीचेर पुराय विश्वास आसा आनी घरच्या मैदानाचेर खेळटना जैत जोडूंकूच जाय अशें तो म्हणटा. पूण एजॉल टीम एक खडेगांठ झूज दितले आनी मॅच कठीण आसतली अशें गिग्यूक दिसता. I expect to win the game, of course. We think it's every game is difficult, and we must play 100% for win the game. Aizol is not one bad team; it's not weak. And I think we will have a difficult game tomorrow. देशभरातले 13 उदेत्या खेळगड्यांक आंतरराष्ट्रीय स्टार करपा हेतान खेळगड्यांक स्टार्स ऑफ टुमॉरो येवजणेंतल्यान वास्कोचो स्क्वॉश स्टार यश फडतेची निवड जाल्या. गोंयचो ह्या एकमेव टॉप क्लास स्क्वॉश प्लेयराक आतां पुराय आंतरराष्ट्रीय सपोर्ट मेळटलो आनी आपली कारकीर्द मुखार व्हरपाक खूब मजत जातली हातूंत दुबाव ना. The Goan boy, 17-year-old Yash Farte. अभिनव बिंद्रा, पी गोपीचंद आणि राहुल द्रविड सारखे लेजंडांच्या संकल्पनेतल्यान सुरू जाल्ले गो स्पोर्ट्स फाउंडेशनाचे स्टार्स ऑफ टुमॉरोत वास्कोचो 17 वर्सांचो स्क्वॉश प्लेयर यश फडतेची निवड जाल्ल्यान यशाकूच न्हय तर पुराय राज्याच्या स्पोर्ट्स हौशी लोकांक उर्बा मेळ्ळ्या. यशाच्या फुडाराक पेजात सपोर्ट आतां मेळटलो आनी ताचे आंतरराष्ट्रीय स्क्वॉश स्टार जावपाच्या स्वप्नाक आतां नेट मेळ्ळा. I'm delighted to have signed a contract with Go Sports Foundation. This association with Go Sports Foundation is going to play an essential role in my life. The Go Sports Foundation, they don't only provide financial support, but they also provide support from all aspects such as mentoring, physiotherapy, and everything. The athlete just has to name it, they'll get it done. And I've already started working with John Kloster, who is one of the top physios in India. And I feel this association will be a very key role in my life. जरी ताका जाय तितली मजत सरकारा कडच्यान मेळ्ळी ना, आतां मात गो स्पोर्ट्स फाउंडेशना वरवीं यशाचे प्रयत्नाक फळ मेळ्ळां हें खरें. I look up to Jahangir Khan and Jamshed Khan, the squash legends, because I feel even they came from a very small town just like me, and they never had the facilities to train, and the way they became great legends of the sport is truly amazing. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.